पोर एक बहीण म्हाका मेळ्ळी आनी म्हणाली फादर अशें अशें जालां हांव मागण्यांत आसा वय पूण म्हजो घोव पिवन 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 म्हजें तोंड पयस गेलां आज भुरगीं वय म्हाका लागीं आसात वय पूण घोवाक पयस आसात आज भुरगीं व्हड जाल्यांत वय पूण तांची खुशी करनासात आमी कितें करयेत तांची आतां प्राय 30-40 उतरल्यांत आतां तांकां जाय जाल्ल्या बरी ती कोणा कडेन जाय तांचे कडेन तांकां तांचें जिवीत बांदून हाडूंक जाय आमी कितें करयेत हांवें सांगलें बाये तुजें आत्म्याचें जतन तूं कर तुज्या घोवाचें आत्म्याचें जतन तो करून दी आनी तुजीं भुरगीं आतां व्हड जाल्यां न्ही तुमी जाणान उठपी एक हें जालां घडीच जालां तुमी आयकलां गे एक लेन्स भुरगें तें अन्य धर्मीच्या एकल्यान ताका ती मोगान ती ओप्पाल्यान खंय ताजी प्राय 18 उतरल्यान देखून पुलीस स्टेशनांत ती दोगांय ओप्पाल्यान देखून आवय बापाय कांय करूंक जायना पुलिसांनी कांय करूंक जायना कोणें कांय करूंक जायना अशें जायते दाखले आसात तांची खुशी करनासात पूण एक दीस तांकां कळटलें लावा पळय लो लो म्हण लाव आसलो तो चड काळ उराना बाळवाना मागीर येतले कश्ट संकश्ट कंत बेजाराय इराराय मात न्ही धमकी बेस्टावणी कोणें म्हाका सांगलें येतापत्यांत आमी उलयता म्हाका सांगलें मुखारपणूं काजार जालीं खंय आतां त्या चेडवाची खबरच ना खंय त्या चेड्यान ताका खंय भायल्या गांवाक व्हरून कोणाक खंय विकलां कोणाक दिलां म्हणलें खबर ना खंय तेन्ना त्या चेडवाची कितें जायत गत सुरसुरतलें पूण आज सत्राय दिवचें आमचें काम आमच्या चिंतना विरोध उलयता म्हणटा देवाचे उतर पयलें जागृत काय दिना जाल्यार बाबेनी हांगा जागृत काय दिवचें आमचें काम मागीर स्विकार करचें हें सोडचें तें तुमकां सोडलां आतां वासाप बरें येलां पयलें पूण आतां आमच्या जिविताक तें लक्ती करया आमी कितले प्रामाणीक कितले विश्वासी म्हणून देखून आज हांवें न्ही तुवें आमकां विचारून हांव कितलो विश्वासी म्हज्या सरस्प्रा देवा थंय म्हणून हांव कितलो प्रामाणीक हेरा विशयान म्हाका आनी तुका आमकां पडोवन वचूंक ना देखून आमच्या चिंतनाचो जो केन्नार जाला आज हर एकल्याक तांणी चिंतल्या बरी करूंक जाय आज भुरग्यांक कितें करूंक जाय तांची खुशी आमच्या भारतांत इल्ली तरी शिस्त आसा भाव भयणींनो युरोपांत आनी भायल्या गांवांत 16 जाली म्हणटना आवय बापायक भुरग्यांचेर हक्क ना अधिकार ना म्हणल्यार बरी तांणी तांचे इतल्याक कितेंय करयेत कशें खंय वचेत कोणी सारतली ना सांगतली नात देखून कोणी सांगल्यार हांगा कितें आयकलें तो आमच्या चिंतनाचो केण्णार जाला चिंतनाचो केण्णार म्हळ्यार कितें म्हाका जाय जाल्यार बरी हांवें चिंतुल्ल्या बरी हांवें येवजण घाल्ल्या बरी म्हाका खुशी आसल्या बरी करूंक सोडिना म्हणून आज पळया न्ही इतले कायदे कानून भरल्यात एकेका लॉयरांच्या ऑफिसान पळयल्यार व्हडले बुकूत व्हडली लायब्ररीत आसा तितले कायदे आसो न्ही सगळ्या संवसारार अन्याय सड लागी उणो जाला पाताक सड लागी उणें जाला चडलां वाडलां केदाळ उणें जाता हाजे पयल्यान सांगलां जेन्ना तूं देवाचें धर्मशास्त्र तुका तुज्या जिविताक लक्ती करून तूं जियेताय तेन्ना तो पवित्रत्व तुका आमकां चलोवन व्हरता तेन्ना आमकां हे नियमा हे कायदे हे कानुना खंयचें आमकां गरज ना कित्याक पवित्रत्व आमकां आडवाटेक व्हरता गे गालातकारां पयल्या पत्रांत वचोर 5 आनी 18 गलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 18 पूण तुमकां आत्मोसलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्राक कालनात पूण संवसारी मनशाक आत्मोसलयना देखून आतां आमी संवसारी मनशां तांची चिंतना चलयतात तांच्यो आलोचन्यो येवजण्यो चलयतात देखून आज सांगलें न्ही इश्टाक संवसारच्या इश्टाक कोणे एकल्यान गुंप केलो एक पंगड केलो आनी ताजो मागीर तो काल हाजो पंगडाचो दादा जालो रावडी जालो गुंडा जालो आसात न्ही जायते अंडरवर्ल्ड तुमी आयकतात न्ही वो तो हांची नांवां तांची नांवां पुराय पूण कितलो काळ पर्यंत भाव भयण कितलो काळ मुखार आयका ताचेर एक दिश्ट घालूंक पर्यंत आमच्यान सोसूंक जाय पळयल्या जायना न्ही कशें झुजेक पळयल्या जावन आयलो सपनेली आयलो म्हणाले ते वय बऱ्या मनशांचेर दिश्ट घालूंक सयत खोट्या मनशांक जायना म्हळ्यार देखताना म्हाका पळयल्यार जायना म्हणटात वय ताका पळयल्यार म्हळ्यार कितें म्हाका जाय जाल्यार तो करूंक सोडिना